आमच्या समोर दिसण्यात येता हे ताळगांव भागातले रिकन्स्ट्रक्शनाच्या कामा खातीर डिमोलिशन वर्क. ज्या ऑथॉरिटीन हांकां हें डिमोलिशन परमिशन दिलां किंवा रिकन्स्ट्रक्शनाचें परमिशन दिलां ताची एकूय रितसर नोटीस हांच्यांनी हांगासर खंयच डिस्प्ले केल्ली आमकां दिसना. तालेगांव पंचायतीन हांगासर सद्या डेमोलिशन करपाचें हांकां लायसन दिलां, परमिशन दिलां अशें म्हणटा, पूण हांगासर सद्या खंयच डिस्प्ले केल्ली हांगासर नोटीस दिसना. इतके नेम सगळे मोडून हें पळय डेमोलिशन चालू आसा. ह्या डेमोलिशनाक ही ऑथॉरिटी कशी जबाबदार आसा ती तुमी पळयात. हांगासर पळयात हे डेमोलिशन करपी मनीस हांगासर उबे आसा, हे सगळे कामगार हांगासर आसा. तर सेफ्टी मेजर घेयनासतना हें जें पळय प्लास्टीक लायलां, हें प्लास्टीक अलाव करून जी ऑथॉरिटी पळय हांकां डेमोलिशनाक पळय परमिशन दिता ते ऑथॉरिटीन कितें घेतलां, सेटींग केल्ली आसा वो कितें ती आमकां कळपाक जाय. कारण हांगासर पळयात हे कडेची जी फॅमिली आसा, हे फॅमिलीची सेक्युरिटी कोण पळयतलो. हे जे कोण पळय ऑथॉरिटी हांकां पळय लायसन दिता, हे डेमोलिशन करपाक पळय कोण पळय अलाव करता, तेंची सेटींग आसा वो ना ती आमकां खबर ना. पूण अशें दिश्टी पडटा की हे सगळे नेम धाब्यार बसून, कारण हांगासर एकूय डेमोलिशनाची ऑर्डर किंवा रिकन्स्ट्रक्शनाची नोटीस हांगा डिस्प्ले केल्ली ना. तेन्ना ही ताळगांव पंचायतीन हांकां हें अशें कशें अलाव केलां. जवळ 10-15 मनीस एकठांय जावन सद्या हें डिमोलिशनाचें काम सुरू आसा. आनी ह्या डिमोलिशनाच्या ऑर्डरीक समजा आमी कितें विचारलें जाल्यार आमच्या आंगार येता आनी आमकां तुमकां जाय थंय वचा, जाय ताका कंप्लेन करा अशें म्हणून हे मनीस सांगता. अशें हे फामिलेची कागाळ आसा. आनी हे फामिलेन पुलिशेकूय बीन पाचारण करून पुलीस येयले. पुलीस येवन पुलिसांनी हांगासर पळयलें की सद्या काम बंद आसा आनी ह्या मॅटरान आमी पडूंक शकना अशें म्हणून सांगता पुलीस. तेन्ना जर नोकात हांगासर समजा कितें मारामारी जाली, ह्या 10-12 लोकांनी समजा हे लोकल फॅमिलीक समजा मारबडय केली जाल्यार हाका जिम्मेदार कोण आसतलो. आनी ही घडणूक समजा हांगा घडली जाल्यार मागीर फुडें कितें. तेन्ना पुलिशेन हाचेर कितें तरी कारवाय करिनासतना वचप हें सारकें अशें आमकां तरी दिसना.